तुम्ही असाच नको. ZP तशेंच गांवचे म्हाजे भाव आनी भयणानो आयज जे काम हे तळयेचे आमी केल्ले आसा जे टायमार हांगासर हांव इलेक्शनाक भोंवतालो त्या टायमार हांवें ती तळी पळयल्ली. खऱ्यांनीच तांकां गरज आसलेली. कितले वर्सां जाली तांकां दुर्लक्ष केल्लें आसा. कित्याक तांकां जे पळय तळी आयज आहा ती खऱ्यांनीच गरज आसली. जे गणपती जे विसर्जन आहा ते हांगासर ह्या तळयेन जाताले. ताका लागून तांकां खऱ्यांनीच गरज आसली. त्या टायमार हांवें तांकां प्रॉमीस केल्लें की तळी तुमकां हांव बांदून दितलो म्हणून आनी तेजी आयज फायल आमी पूर्ण करून आयज त्या तळयेचें काम स्टार्ट केल्लें आसा. तशेंच तेंच्यांनी खूब आपले हे सांगलेले आसा ते हेजेर हांव जाता तितले फास्ट हें करून जे पळय तांकां रोड आनी तेंच्यांनी केबलाचे सांगलेले आहा ते एज फास्ट तेंचे कामां करून दितलो हांव. कित्याक हेज्या पयलीं बी हांगासर खंय दुर्लक्ष केल्लें आसा. केन्नाच कोणी तेंचे वाड्याचेर लक्ष दिवंक ना. ते हेज्या पयलीं हे आतां अशें जावचें ना. हेज्या आतां जाता तितली तेंची जी कामां आसा ती पूर्ण करून हांव दितलो. आनी अशेंच सगल्यांक सांगूंक सोदता जे आयज कोरगांवान सगल्यांनी आयज हांगा येवचें. जे आमच्या कोरगांव पंचायतीन आयज हांवें मिटींग दवरलेली आहा. जे कोरगांवचे कोणाचे कितें अशें प्रॉब्लम आहा जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें. कित्याक हांव गव्हर्मेंट सगळ्या गव्हर्मेंटाचे घेवन येयल्लो येतलो आनी तांकां जे पळय कितें प्रॉब्लम्स आहा ती एज फास्ट तेंचे हांव सॉल्व करून दितलो. अशीच म्हाजी कामां आसतलीं कोरगांवाक लागून. त्या कोरगांवाक लागून हांवें सदांच विचार केल्लो पयलीं म्हणटा तो इलेक्शना पयलीं उदकाचो. उदक हांगासर खूब लोकांक हांगासर प्रॉब्लम जाताले. लोकांक 5-5, 7-7 दीस उदक नासलेलें हांगासर. ते आयज आतां लोकांक ना म्हटल्यार 12 वरां आयज आमच्या पेडण्यान उदक मेळटा. ताका लागून हे प्रॉब्लम हांवें पयलीं सॉल्व केल्ले आहा. जे आयज लोकांचे खऱ्यांनी उदकाक लागून प्रॉब्लम आसले ते आयज प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्ले आसा. आनी म्हाजी अशीच कामां आसतलीं. लोकांक जी गरज आहा पळय ती गरज हांव फेडपाक सदांच फुडें आसतलो. आनी जी कामां आतां तेंच्यांनी सांगल्या आहा पळय ती एज फास्ट तेंची कामां करून हांव दितलो. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. थँक्यू. म्हाका एक सांगपाक हे केला वाड्यावेलो एक ग्रामस्थ आनीक जे आमचे उण्याचें काम आसा ते खूब तेंपाच्यान पेंडींग आसलें. आनी खरोखरच जशें उमेश च्यारीन म्हटलां की फाटल्यान जवळ जवळ 3.5 वर्सां लावन हे आतां कामाक खंय तरी सुरवात करपाक मेळटा. तर ती काम वेवस्थीत जावचें. कित्याक हे हयसर आमचे वार्षिक आमचे देवाचे जे गणपती आसात सगळे वाड्यावयले ते बुडयतात आनी एका दृश्टीन ते पाणयाच्या दृश्टीन एक ते हे सकयल आमची शेतां आसा त्या दृश्टीन ते वेवस्थीत जर जालो जाल्यार तो एक 20-25 वर्सां एक 50 वर्सां सुद्दां ते हेका कांय जावपाक जायना. अशा पद्दतीचें ते काम जावपाक जाय. तशेंच हे जो रस्तो जो आसा पळय तो आतां जसो हेणें मांडला सरपंचान मांडला तसो रस्त्याचेंय काम जावचें आनी वायरी जे आसा लायटीचे ते मातशे वेवस्थीत करून दिवचे. ताका लागून मागीर ते लोकांची एक हें आसा खूब टायमाची जे पेंडींग हे आसा तो एक सोंपतलो. आनीक आमचे आमदार साहेब हांणी हेचो विचार करचो आनी शक्यतो सगळ्यांक जे वेवस्थीत गांवांतले किंवा वाड्यावेल्यांक जे कितें गरज आसा पळय ते बेजीक हे आसा पळय तेची हे करची. इतलें करून हांव सोंपयता. थँक्यू. सरपंच उलय. नमस्कार. आयज आमी गांवकार वाडा कोरगांव आनी आयज आमचे तळयेचें इनॉग्रेशन फूल तेजें काम आहा आनी ते WRDतून काम आमी करून पास करून हाडलेलें आहा आनी जवळ जवळ ते 22 लाखाचें काम आहा. सो म्हाका दिसता 3 वर्सांचें काम रावलेलें पूण ते काय NOCचो प्रॉब्लम आनीक हो प्रॉब्लम जायत ते टेंडर पास जायना हे जायना. पूण आमी एकच देशप्रभूक हो कॉल केलो भाटकाराक आमच्या आदीश साहेबान आनी तेणी एका फोनाचेरच आमकां NOC दिली. सोमतीच आमी ती NOC घेतली आनी फुडलो फॉलोअप आमच्या पंचान घेवन ती फायल पास करून हाडले आनी ती फूल ताका ब्युटिफिकेशन बी आहा. हांव एकच सांगता पंचाक की ते सुशेगाद काम करून घे. बरें कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून टायम जावनी जाता 4 म्हयने जाले तरी येता सुशेगाद की गणपती विसर्जनाक सो टायम आहा पूण बरें काम करून घे. इतलेंच मागता आनी धन्यवाद. आजच्या तळी उक्तेवणाच्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर आसात आमचे पेडणेचे आमदार प्रवीणभाई आल्लेकर, तसेच आमचे कोरगांवचे सरपंच देवीदास नागवेकर, आमचे डेप्युटी सरपंच दिवाकर जाधव, इतर आमचे सगळे पंच सदस्य, तसेच हांगा असलेले आमचे AE JE कॉन्ट्रॅक्टर, तसेच सगळे ग्रामस्थ.
आयज खूब बरें दिसता सरान आमचे हे तळी उक्तावणाचें काम हातीन घेतलेलें आसा आनी आयज खूब गरज आसा हे अशे जे आमच्या गांवागांनी तळये आसात ते सगळे अशे आमी सारके सेफ करपा खातीर खूब आयज गरज आसा आनी आमची पंचायत आनी सरांच्या हेल्पान हे काम घडोवन येयल्लेलें आसा सो त्या खातीर सरांक पयलीं थँक्यू म्हणटा आनी आमच्या पंचायतीकूय आनी अशेंच सरांनी सगळ्यां बरोबर आमच्या बरोबर रावन जी कितें विकासाची कामां आमची खंय पेंडींग उरल्या ती आमच्या बरोबर आमकां हेल्प करपाची सरान करपाक फुडें सरपाक तशें एज अ झेडपी हांवें खंय तरी एक बारीक सारीक कामां आतां घातलेली आसात ती करपाक सरान आमकां हेल्प करपाची अशें सरा कडेन मागता.